म्हजे फाटल्यान जो वयर आसा तो पन्हाळगड. पन्हाळगडाच्या पायथ्या कडेन हांव सद्याक आसा आनी हांगा 1660 वर्सा एक मोठे एक तरेचो इन्सिडंट जाल्लो आनी तो म्हणजे हांगा सिद्धी जोवर हो जो मुसलमानांचो सैनीक आशिल्लो ताणें शिवाजीच्या हांगा ह्या वयर शिवाजी रावतालो ह्या किल्ल्याचेर आशिल्लो आनी शिवाजी कंप्लीट ह्या चारय बाजूनी वेढो घातिल्लो ह्या पन्हाळगडाक आपले खूब सैन हाडून कंप्लीट वेढो घातिल्लो आनी शिवाजी वयर फसून उरिल्लो. अशी जाली परिस्थिती की आतां तो आतां कसो फोडप आनी शिवाजीक हांच्यानी कसो सुखरूप भायर काडप हाजेर एक मोठी एक टेन्शन आनी चिंता सद्या सगळ्यांक लागिल्ली. 3 म्हयने रावलो शिवाजी वाट पळयली तेन्ना पावस भरपूर आशिल्लो तांकां दिशिल्लें की पावस खूब येतकीर लोक हांच्यान वतले आनी ते पळयतले हांच्यान म्हणून. पूण तशें कांय जालें ना. तो वेढो कसो सुटपाचो कसलेंच नांव घेनाशिल्लो. तेन्ना तांणी एक नवी आयडिया काडली आनी युनीक अशी आयडिया काडली की शिवाजी शरण येता अशे तरेचो तांणी एक मॅसेज धाडली आनी ताजे खातीर एक पालखी तयार केली आनी शिवाजीक आतां वचून शरण वचपा खातीर ताजे बरोबर मावळे बी सगळे रेडी जाले आनी कशीच एक तरेचो कट तयार केलो की आनी एक पालखी तयार केली आनी त्या पालखेक शिवाजी भशेन हुबेहूब एक मनीस तयार केलो आनी हांकां फसोवन ह्या जो फेक शिवाजी आसा ताका तांच्या जाळ्यान चडप आनी खरो शिवाजी हळडूक खंयचे पासार करप असो तरेचो हो कट आशिल्लो आनी असो तरेचो हो प्लॅन आशिल्लो. सो त्या प्रमाणे एक शिवा काशीद म्हणून एक सादो मावळो ताणें आपूण अक्षरशा आपल्याची जीव सॅक्रिफायस करपाचो ताणें हें दिलें कारण त्या वेळाचेर शिवाजी खातीर लोक मरपाक तयार आशिल्ले. हें शिवाजीचें मोटिवेशन आशिल्लें आनी ताजे खातीर तो आपूण रेडी जालो की आपूण शिवाजी जाता प्रति शिवाजी आनी आपूण वता आनी आपूण थंय पालखेन बसून वचप म्हणजे तूं मरप हें सगळ्यांक खबर आशिल्लें. आनी तरी आसतना हो शिवा काशीद रेडी जालो आनी तो एक दुसरी एक पालखेन बसलो ताजे बरोबर मावळे आशिल्ले आनी शिवाजी भशेनच पालखी काडून तो फुडें गेलो आनी डायरेक्ट शत्रूच्या तोंडा भितर घुसलो आनी ताका शत्रूंनी धरून आनी जेन्ना कळ्ळें की हो शिवाजी न्ही आनी शिवाजी दुसरे वचून पळोवन गेलो तेन्ना तांणी ताका मारलो आनी ताजे बरोबर बाकीचे मावळे आसा तांकांय मारून उडयलें. सो अशें करून शिवाजीचो जीव वाचलो पूण हातून भितर हो शिवा काशीद हो तांचो एक मावळो कमिटेड असो मावळो ताजो जीव गेलो आनी शिवाजी त्या टायमाचेर आपले जे कोण जे सॅक्रिफायस करता जे आपल्याक हेल्प करता तांची याद करतालो आनी ताज्याच यादी खातीर हें तांच्यांनी मेमोरेबल बांदलां. ताजी ही समाधी शिवा काशिदाची ही अशी बरी अशी शिवा हांगा ती बांदिल्ली आसा आनी याद म्हणून शिवा काशिदाची की तांणी शिवाजीक वाचोवपा खातीर तांणी एक सॅक्रिफायस केलो आपल्या जिवाचें बलिदान दिलें. अशे तरेची ही प्लेस आसा पन्हाळा. खरेंच एक ह्या जो इन्सिडंट जालो 1660 भितर त्या इन्सिडंटाची आमकां याद करून दिता.